निवडणुकीच्या नंतर आम्ही काल आमच्या स्टेट एक्झिक्युटिव्हाची मिटींग घेतली. सगळे आमचे प्रेझेंट आशिल्ल्याने आम्ही स्टेट एक्झिक्युटिव्हाची मिटींग घेवपाक, कारण गोंयच्या राजकीय परिस्थिती जी आतां वेगवेगळे उलट सुलट हे चर्चा चलता ताजेर आमकां चिंतन करपाचें आशिल्लें आनी गोंयचें बरें कशें करपाक, गोंयकारांचें बरें कशें करपाक आमी एक विरोधी पक्ष म्हणून कशें काम करतले हाचे बाबतींत आमी आढावो घेतलो. गोंयच्या टोटल राजकीय परिस्थितीचोय आढावो घेतलो आनी ह्या परिस्थितीक आमी कशें काम करपाक जाय आनी गोंयकारांक फायद्या ठरपाच्यो काही धोरणां आमी कशें राबयतले आनी फुडें व्हरतले हें पळोवपा साठी आमी हें करपाक आमी काल एक्झिक्युटीव मिटींग घेतली. सगळे एक्झिक्युटीव कमिटीचे मेंबर हाका आयिल्ले, मिटिंगेक आयिल्ले, तांची हजेरी फूल हजेरी आशिल्ली. विजय सरदेसाय आमचे अध्यक्ष हाणें आमकां मार्गदर्शन केलें की आमकां फुडाराक कशें वाटचाल करपाक जाय आनी एक बऱ्या विरोधकाची भुमिका, प्रो गोंयकारवादी भुमिका आमी कशी निभावपाक जाय हाचे बाबतींत आमची